अपुरबाईच्या भुरग्यांनो, सगळ्यांक तुमकां देवाचे कुरपेन भरलेलो दीस आवडेता। समजता तुम्ही सगळीं सुरक्षीत आनी खुशाल आसात म्हूण। आयचे हे भावार्थ आकारणेचे बसके आमी मागण्यांतल्यान सुरवात दिवया। आमचे हात जोडून ह्या मागण्यांत वाटो घेऊया। Kindly join your hands. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावे आमीन। मोगाल बापा, आम्ही तुका दिनवासतव ह्या नव्या दिसा वेळा आणि काळा पासप आमची आकारणी करतल्या आमच्या आवय बापाय यादनिका आणि मोतवाशा आणि संदेशकारा पासप बापा तुझ्या पुता जेजू आपणाकूच मोडून आमकां जिवीत भासायले। ह्या आमच्या जिविताच्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवाशी। जेजू तू आमकां सदांच तुझ्या मोगान भोरताय। होच तुजो मोग आमी सगळ्या ताय वाटू तू आमकां शिकोय। जेजू ह्या वर्साक तुका आमच्या काळजान संस्काराच्या रुपान घेवंक आमची बरी तयारी जावं। तू आमकां तुजो आदार फावो कर। जेजू तू सदांच सुपुल्ल्या भुरग्यांचे मागणी आयकताय। तर ह्या कांय दिसांनी COVID-19 हे पिरेन सगळ्याच्या जिवितान भिरांत उचांबळाय निर्माण जाल्या ती तू पयस कर म्हूण आमी मागतव। आनी हे पिडेक बेगीनूच इलाज मेळूं म्हूण आमी तुजे लागीं विनोती करतव। हे आमी मागतव सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं। आमीन। आमी आयज शिकूंक वेतेल्या पाठाचे नाव जावन आसा पवित्र मिसांत देवाची भुरगीं जेवणांत वाटो घेवन एकठांय जातात। ह्या पाठाचो हेतू जावन आसा पवित्र मिसाची भेट भुरग्याचे आत्मीक जेवण म्हूण भुरग्यांक शिकोवंक। आता तुमचे मुखार एक इंग्लिश गायन दवरता। आय रिक्वेस्ट यू टू जॉयन इन सिंगिंग दिस हिम। Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table. His bride to be ever at his side, all the host of heaven will assembled be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You
may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who भुरग्यांनो, ह्या पयल्या चित्रांत तुमकां कितें दिसता? होय, हें चित्र आमकां सांगता की एक भुरगें आपलो जल्म दीस समरोपता आनी ताजी फ्रेंड्स ताका ह्या दिसा खातीर वीश करूंक आयल्यान. दुसऱ्या चित्रार पयल्यार तुमकां कितें समजता? होय, हें चित्रार आमकां व्हंकल आनी न्हवरो दिसती पडटात. तशेंच तांच्या बरोबर जायतो लोक आसा ह्या तांच्या लग्नाचे कुशालकायेन वांटो घेतात. तिसरें चित्र पळयलां तुमी, कितें कळोन येता तुमकां? होय, सायबीण घरांत हाडटात. तुमगे सायबिणीक जायतो लोक येता न्हय? तुमची शेजारी, सोयरी, इश्टां, तर तेच भाशेन तांगेरूय सायबिणीक जायतो लोक आयला. तर भुरग्यांनो, ही तिनूय चित्रां पळयल्यार आमकां कितें दिसून येता? ही तिनूय चित्रां आमकां एकूच मॅसेज दितात की आमी सगळीं एकामेकाचे खुशालकायेन सांगाता वांटो घेतात. सगळीं समरोपणेन एकठांय जातात. ही तिनूय चित्रां एकवट गुणायतात. तर भुरग्यांनो, अशेच तरेन आमी आनीक खंय तरी सगळीं बरोबर सांगाता एकठांय जातात ती आमी आमच्या आयचे बसके शिकूया. भुरग्यांनो, ह्या चित्रांत तुमी कितें पळयतात? होय, आवय बापूय आनी भुरगीं सांगाती जेवतात. तुमकां सगळीं बरोबर जेवूंक बरें दिसता वो एकलें जेवूंक बरें दिसता? होय, आमी बरोबर जेवता तेन्ना न्हयच आमचे कुडीक जेवण मेळटा, पूण आमकां एकामेकाचो मोगूय मेळटा. आमची खुशालकाय वाडटा. ह्या खातीर आमच्या घरांनी एक सेलेब्रेशन जाल्यार, सोयरी दायरी एकठांय जाल्यार आमकां बरें दिसता. आमचो मोग वाडटा, आमची सोयरी गोत वाडटा. फूड tastes better when you share it with your family. हेच तरेन मोगाळ भुरग्यांनो, देवा बापाकूय जाय आपली भुरगीं केन्ना केन्ना एकठांय जालेली. पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची आनी पवित्र सभेचे वांगडी जाल्यात. जशे तरेन एक झाड व्हड जावपाक ताका माती, उदक, सारें आनी आदी हांची गरज पडटा, तेच तरेन आमकां व्हडली करूंक आनी आमचें जिवीत वाडोवंक जेजू आमकां एक जेवण तयार करता. आनी हें जेवण म्हणल्यार मिसाची भेट, होली युकरिस्ट. हेंच जेवण शेवून सगळीं आमी
देवाची भुरगीं इगोजेन एकठांय जातात. पयली क्रिस्तांव हेच भाशेन देव मंदिरांत दिसपट्टी एकठांय जातालीं आनी उंडो मोडून देवाचें जेवण खुशालकायेन आनी सादेपणान जियेतालीं. तर ही पयल्या क्रिस्तांवाची खबर देवाच्या उतरांतल्यान चीत दिवून ऐकुया. पवित्र पुस्तक उघडूया. दोन दुताचो इतिहास दुसरो आवेसूळ वळी 42-47. ती दोन दुताची शिकवण घेऊन पावपणाचो एक तार सांभाळून तशेंच उंड्याचे मोडणे आनी मागण्यांनी वांटो घेऊन कदींच चुकय नासली. सगलो लोक तोटाक जातालो कित्याक दोन दुता वरवी पुस्कळ विस्मिता आनी खुणाक कोट्टाली. बावार्थी सोपली एकवटान जियेताली आनी तांचे सगले बागा आसले. ती आपली बाटांविटां विकताली आनी विक्रेचो दुडू सण एकल्याचे गोरचे पोरमोणे वांटताली. एकाच मोनान दिसपटी ती देव मंदिरान वेताली आनी उंडो मोडून तांच्या एका घरान एकठांय जाताली आनी खुशालकायेन आनी काळजाच्या बोळेपणान ती देवाक वाकांटाली आनी सगल्या लोकांक मानवताली. जांकां तारण मेळचें आसलें तांकां तांच्या वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस बोर्ड तांची संख्या चडयतालो. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आमी आतां पळोवया कशे भाशेन पयल्या क्रिस्तावा मदे बावपण आनी मोग आसलो तो. Listen to the apostles' teaching and practice what they taught. Hey! They met together in fellowship, shared meals, and prayed together. They were amazed as the apostles performed many miraculous signs and wonders. All the believers met together in one place and shared everything they had. Here you go. Take this. Oh, thank you. They helped those in need. Worshiped together at the temple every day, met in homes for the Lord's Supper, and shared their meals with great joy, all while praising God. Mogal Burgiano, Dom Dutacha Itiasachi Kobor, Ami Watslia, Ani Kerit Bashin, Amka, Tepoila Kristavachi, Jivit, Osianslim, Te Sanctat. पयले सुवातेर ती धर्मदूताचे शिकवणीक थीर रावली. दुसरे म्हणल्यार तांचे मदे मोगाचो आनी भाव भयणपणाचो एकवट आसलो. तांचे सगले भागा आसली. They used to share their things with one another. तिसरे सुवातेर ती उंड्याचे मोडणेक एकठांय जाताली. In breaking of the bread, जावं घरांनी समुदायांनी मिसाचें बलिदान भेटोवप आनी हे तरेन तांचे मदें एकवटाची खुणां दिसून येतालीं. आनी निमणे सुवातेर तीं सांगाती मागणें करूंक एकठांय जातालीं आनी कश्टांच्या वेळार तीं एकामेकाक
आदार वोन जाताली तोर भुर्ग्यानो दे वर वेरी हेल्पफुल टू वन अनदर आमी आमच्या जीवितान अशेंच करूंक शिकूयां वी नीड टू शेयर आवर थिंग्स विद वन अनदर दुसऱ्यांक आमचो आदार जाय तेन्ना आमी दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूंक जाय जे पोरी ती एकामेकाक आपलो आदार दिताली आनी एकवटान आनी मोगान जियेली आमी आमच्या जिवितान एकवटान आनी मोगान जिवूंक गरज भुरगीं म्हणटोच तुमी तुमच्या फ्रेंडा लागीं चड आसतात सो अमांग योर फ्रेंड्स यू नीड टू बी लविंग एंड यू नीड टू हॅव द हॅबिट ऑफ शेअरिंग गिविंग The Holy Eucharist. What does the Holy Eucharist celebrate? The Holy Eucharist celebrates Jesus' death and resurrection and experience His real presence. Why the Holy Eucharist is important? Children, you all know that our bodies need food in order to live. Our souls also need nourishment. Jesus nourishes us by giving us the sacrament of the Holy Eucharist. Kris prasada vurvi otmik jivitan vadum tots jesu amchi jevon zata jesu munisqulacha mogan आपली कूड आनी रगत मिसाच्या बलिदाना वरवी आमकां दवरता सकल दिल्ली वाक्या सारखें वो चूक तें सांगात स्टेट वेदर द गिवन स्टेटमेंट्स आर ट्रू ऑर फॉल्स मिसांत वांटो घेवन आमकां देव जिवीत मेळटा सारखें आमी सोगली एकठांय पवित्र जेवणांत वांटो घेता सारखें पयल्या क्रिस्तांवा मदें एकवट आनी मोग नासलोलो चूक भुरग्यांनो तुमच्या प्रश्नाचे जबाब सगळे सारखे आसात साबासकी तुमकां भुरग्यांनो आतां तुमकां थोडोसो अभ्यास दिता हो अभ्यास तुमी तुमच्या दोतोनीच्या पुस्तकार करा पयलो म्हणल्यार जेवणा आदी आनी जेवणा उपरांत कोत्तात ते मागणे तुमच्या उतरांनी बरोयात दुसरें म्हणल्यार बरोबर तुमचो कुटुंब जेवणा मेजार सांगाता जेवणाक आसात ते चित्र दसय मोगाल बापा आयचो हो दोतोनीचो पाठ तुवें आमकां ध्यान मन लावून शिकूंक आदार फावो केल्ल्या पासत आमी तुका दिनवासतां पवित्र स्नानान तुवें आमकां जिवीत दिलें आमकां तुजी भुरगीं केलें आतां पवित्र मिसांत तुज्या पुता जेजूच्या जिवितांत आमी वाडून वचूं तुज्या मोगाच्या भुरग्यांक तूं जेवण वांटताय ह्या तुज्या जेवणाची आशा आमच्या काळसांत ओदीक आनी ओदीक वाडय सगळ्यांक आमकां एकामेकाच्या मोगान आनी एकवटान ह्या जेवणांत सदांच वांटो घेवंक शिकय मिसाचे भेटेचो मोग आमच्या काळजांत तूं वाडय सदांच आमकां एका मनाची
आनी एका काळजाची भुरगी तू कोर। तशेंच दोर दिसाक तू आमकां तुजे कुरपेन आनी बोळान बोर म्हूण आमी मागतां। क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन। Strong, yeah.